शिवोलच्या स्वामी समर्थ मठात स्वामींचो 13वो वर्धापन दीस 26 जानेवारीक व्हडा उमेदीन मनयतले। ह्या निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळींचोय आस्पाव आसा। लोकांनी मोठ्या संख्येन हजेरी लावची असो उलो देवळाच्या वांगड्यांनी मारला। पळयात पुराय बातमी। आम्ही हे अशे 4 वर्सां तो 5वें वर्स चालू आसा। आम्ही खूब प्रयत्न केलो की आमचे शिवाजी महाराजाचो पुतळो उबारलो आनी आमी आज सगळे भोंवतात, सगळ्यांक आमी सगळ्यांक फुडें काडले समर्थन संघटनेक। आमची एक इच्छा आसली एक शिवाजी महाराजाचो पुतळो थंय उबो रावपाचो, पूण आमची इच्छा ही आतां पूर्ण जाल्ली आसा आनी सगळ्यांनी 19 तारखेर फेब्रुवारीची सगळ्यांनी येवन आमच्या बरोबर येवन उबे रावपाचे पुतळो घालता आसतना म्हाजो सगळ्यांक विचार करून जो रोड त्यांच्या घराकडे वयता दत्ता नायकाले त्या रोडाक आमी डॉक्टर दत्ता नायक अशें नांव तांकां ऑलरेडी दिल्लें आसा आनी तेंचोय आमी थंयसर पुतळो जो आसा डॉक्टर नायकाचो तो तेचो 100ावो जो तेचो दीस येता म्हणजे तेंचे दीस आमी तो पुतळो थंय घालपाचो थारिल्लो आसा। परत आमी तुमचे कडेन पत्रकार बंधू मार्फत आमी परत प्रेस घेवन ते आमी परतून हे करतले, पण शिकवण दिता सूचना करता की आमी आमचो जो कार्यक्रम आसा तो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो ह्या महाराजाच्या पुतळ्याच्या कार्यक्रमाक जायते मान्यवर आसतले, आमचे गोंयचे तशेंच महाराष्ट्र क्षेत्रांतले बरे मान्यवर आसतले। तितून सगळ्यांनी गोंयचे शिवप्रेमी आसा तेंचे कडेन मागता की 19 फेब्रुवारी सांजच्या 5 वरांचेर पुतळ्याची आमी स्थापना करतली। 2020 आमी थंयसर सुरवात केली। जवळ जवळ आता 4 वर्सां जाली, 5वें वर्स सुरू आसा। 4 वर्सां सुरू प्रत्येक फार आमी थंय शिवजयंती मोठ्या संख्येन साजरी करता। तशेंच आमचे शिवोलचे प्रेमी जितले आसा तेंच्यांनी आमच्या वांगडा सहभागी जावचे आनी फुलना पाकळी जमता जर कोणाक जाल्यार तेंच्यांनी फुलना पाकळी तेंच्यांनी मदत करची अशें हांव आव्हान करतां। श्री स्वामी समर्थ। जय भवानी, जय शिवराय। तशें आतां निलेश जाता ते 19 फेब्रुवारी 2025 शिवजयंती जी आमी करतले तेन्ना आमी तो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो स्थापीत करतात। आमी 2 दीस ना 3 दीस पयलीं आमी हाडून बसयले आनी आमचो वेळ आसतलो 5 तशी आमची दनपारची 2 ते 2:30 आमची रॅली सुरू जातली। स्वामी समर्थ मठ शिवोली कडल्यान रॅली सुरू जातली। ती आमी थेट मशालासून सगळ्यांसून मान्यसून नांटा फुड्यान स्वामी समर्थ मठाच्या मठा कडेन येतले। थंयसून मागीर रॅली आमची आमी जी ढोल ताशा ढोल ताशा आमी कोल्हापूर सांगला आसा आनी ढोल ताशे तेंचे स्पेशल तरेचे आनी कितें जे प्रयोग आसा ते वाटेक सगळे दाखयतले। आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चौक आसा पाव आसा ते आमकां सगळे दाखयतले। ताका आमकां 1 वर्स सुमार वतले। सो आमी टायमींग केला 4 o'clock सुमार मठा पासून ते 5 मेरेन छत्रपती शिवाजी चौक। मागीर आमचे मान्यवर जे आसतले जे जशे निलेश भवन महाराज मान्यवर आमचे गोंयचे आसतले आनी गोंया भायले आसतले आनी तांचे हस्ते आयज आमचे ते छत्रपती शिवाजी महाराजाचे आमी थंयसर स्थापना करतले। आनी मागीर अशें मागता की सगळ्यां कडेन गोंयभर लोकां कडेन आमच्या प्रोग्रामाक सहभाग जावचे आनी आमी तशें आमी डोनेशन आमी आजून स्टार्ट सारकें करूंक ना, आमी थोडे कडेन गेल्ले। सो आतां आमी प्रत्येका कडेन आमी शिवोलकारां कडेन स्पेशली मागता की आमी प्रत्येकाच्या घरोघरी डोनेशनां येतले ती आमकां फुलनां पाकळी दिवची आनी आमचे कडल्यान रितसर पावती काडून घेवन डोनेशन आमकां दिवची। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।